हांवें आयकलां त्या प्रमाण आमगेलो वो रुडॉल्फ त्याने मुख्यमंत्र्याक रातभर बसोवन दवरलो म्हणून. आतां हें आयकलां न्हू, एक कडल्यान न्ही 3-4 खंय जाणांनी. बसून दवरलो? आपल्या घरा पयशे मेजून कंप्लीट जायसर आनी फांतोडेर पयशे वेचून कंप्लीट जातकच सोडला. म्हणजे ह्या परिस्थितीन एल्टनाच्या घरान एक व्हडलो लिडर सावथ गोवाचो लिडर पयशांची बॅग घेवन वयता आनी तरी आसतना तो पक्षा बरोबर रावता. पक्षान एक्चुअल बॅगा एक्चुअली बॅगां घेवन हे एल्टनान स्वताक सांगलेली गजाल न्ही, आनी जे तेजे बरोबर आशिल्ले तेणी सांगलेली गजाल. सो ह्या मनशांचेर जेन्ना उलयता तेन्ना तुवें उलयल्लें हांवें उलयल्लें जाल्यार कोता येतलो, कारण तूं न्यूट्रल, तूं पॉलिटिक्साक ना. हांव एक पक्षान जन्मान साकून आसा त्या पक्ष केन्ना चेंज केलो ना. आमी उलयल्यार कोता येताली. बाबूक कोणें अधिकार दिलो उलोवपाचो? जो स्वताच पक्ष तू इमिडिएटली हें केलें. आयडियली अमित पाटकरान करपाची गजाल न्ही इमिडिएटली. ही शुड हॅव रिएक्टेड. आतां तो तेणी कितें करप आनी कितें करप ना हे अमिताक हांव सांगपाक शकना न्ही. जेन्ना कितें जाता, जेन्ना जेन्ना केन्ना आमच्या लिडराचेर हल्लो जाता आनी तो म्हाका दिसता तेजेर अन्याय जाता, एज अ स्टॉन्च काँग्रेस सोल्जर इट इज माय ड्युटी मुखार रावन तो हें करप. आनी हांवें हें फर्स्ट टायम केलें ना. हाजे पयलीं हांवें कितल्या लिडरांक इमिजिएटली डिफेंड केला. 100%. जेन्ना तूं कन्विन्स आसता तेन्ना नॅचरली हें करपाक जाय. तुम्ही पळयतात GNH.